माझें नाव मुकेश बाबानी वाडकर आणि आमचे जे युनियन आसा तेजे अंडर आमी हांगासर SRL सेजार रिसोर्सीस लिमिटेड ह्या कंपनीन गेले कितलीशींच वर्सां जाली आमी हांगासर कामाक आसा आनी सो कामाक आसतना आमी कितें तरी करपाक पावलेले. आतां काम ना म्हणून आमकां हांगा रस्त्यार येवन बसपाचें पडटा. कित्याक लागून आनी पयली एक गजाल सांगपाचें म्हटल्यार आमी हांगा पॉलिटिक्स करपाक येवना. आमी हांगासर येयला आमच्या पोटाक लागून. जेन्ना आमच्या खंय तरी पोटाक चिमटो येयला तेन्ना आमकां हांगा रस्त्यार येवचें पडलां. सो आमी हांगा CMाक सांगूंक सोदता आमी तुमच्या कडेन हांगा गव्हर्मेंट जॉब मागूंकूय येवंक ना आनी गेले 40 दीस जाले आमी हांगासर येवन रस्त्यार बसता आमच्या फॅमिलीक घेवन. तेन्ना कोणाचे हेजेर हांगासर कंट्रोल ना. कंट्रोल ना म्हणजे कितें? हांगासर येता वयता कोण आमकां सपोर्ट करता, कितें दिता हाडून खावपाक आमी खाता. सांगपाचें म्हटल्यार लज दिसता. इतले ल्हान ल्हान भुरग्यांक घेवन रस्त्यार बसपाक आमकां सांगपाचें म्हटल्यार इतलें वायट दिसता. सांगूं शकना आमी कोणाक. तुमचो आतां फुडें कोर्स ऑफ एक्शन कितें आसतलो म्हणजे कसो आसा, आतां पळय 40 दीस जाले आमकां आश्वासनां मेळत आसा पूण ठोस निर्णय असो कितेंच गावना. आयज जाता, फाल्यां जाता, परवा जाता, 8 दिसांनी जातले, 4 दिसांनी जातले. कलेक्टर येयलो, मामलेदार येयलो, सगळ्यांनी कितें कितें सांगून गेले आमकां सगळ्यांक. पूण तेजेर हेच आमकां ठोस असो निर्णय कांयच ना. बाबा तुमचे अमक्या दिसा जातले. पूण आतां आमी कितें चिंतला, हांगासर आतां पावस येतलो, आतां हांगासर बसून आमकां काय अर्थ ना कांयच बसून. सो आमी कितें चिंतला, सो आमी आतां कितें करतले, एक अशें हे करतले, मिटींग घेतले आनी सगळे जाण मेळून हेड ऑफिसाक ना जाल्यार तर आझाद मैदानाचेर वचून बसपाक आमी सगळे जाण कोणूच फाटी ना. 84 फॅमिलीज आहा, 84 फूल फॅमिली सकट आमचे हेड ऑफिसाक जावं आझाद मैदानाचेर सगळे जाण आमी थंय धरणे धरपाची कापासता आहा आमच्या कडेन सगळ्यां कडेन. संदीप, हेज्या पयलीं सुद्दां अशेंच एक प्रकरण घडलेलें वेदांताचे स्टाफा वांगडा आनी तिंकां तशेंच काडलेले. तेजेर तुजें कितें मत आसा? बरोबर आसा. कंपनी प्रत्येक स्टेजीर पळोवपाक गेले जाल्यार टार्गेट करता वर्करांक. हांव म्हणटा वर्करांनी तुमचें काम केलां, तुमी तांकां पगार दिल्या. आयज त्या पगार दिलेल्याचो तुमी व्हडलो आस्वाद घेवं नाकात. त्या वर्करांचो विश्वासघातूय करूं नाका. विश्वासघात करच्या पयलीं तेंच्या फॅमिलीचे चिंताच. तुम्ही ज्या कंपनीचो मटेरियल तुम्ही ऑप्शनींग काडला त्या गांवचो खंय तरी तेंकांय खंय तरी तेजो आश्रय मेळटलो, पोट पाणी चलतलें. ह्या हितून तुम्ही त्या ऑप्शनींग प्रकरणांक हात घातलेलो. स्वताच्या सरकाराची पोटां भरपाक बसले तुम्ही चोरून सुद्दां तुम्ही त्या टायमार ज्या टायमार प्रत्येक टायमार ज्यो गोष्टी तुम्ही मुखार स्वता खातीर केल्लेल्यो आसा त्यो तुम्ही स्वताच्या स्वार्था पोटी केल्लेल्या हेय दिसून आयलेले आसा. हेज्यान पयलीं आयज अशा वर्करांक तेंच्यांनी सरळ सांगलां की तुम्ही जर ह्या पद्दतीन जर आमकां जर हांगासर न्याय दिलो ना जायत जाल्यार आमी आझाद मैदान अथवा हेड ऑफिस सुद्दां येवन बसपाक फाटीना. सगळ्यो फॅमिली तेंच्यांनी ह्या गोश्टीचेर विचार करचो. ह्या कामगारांक जाता तितल्या बेगीन न्याय दिवचो आनी तेंचे विशय कितें आहा ते सुटावे करचे. तुमकां दिसता की हे सगळें प्रकरण जे ही प्रायवेट कंपनी दिसता आनी गोंयच्या CMच्या हातीन आहा हें प्रकरण कंट्रोल करपाक? कंपनी कडल्यान पयलींच घेवन खाल्लें. उलोवपाक खंय तरी तोंड ना हें खंय दिश्टी पडलेलें आसा. गोंयांत शेजा कडेन मोठ्या मोठ्या वेगळ्या वेगळ्या पद्दतीन कंपनी हाताळटात. कोल म्हणू नाका, इलेक्ट्रिसिटी म्हणू नाका, तुजे पीग आयर्न प्लांट म्हणू नाका, सगळ्या गोश्टींचो वेवसाय केलो गेलो वता. जेन्ना हो वेवसाय करता तेन्ना जेन्ना तुजे कंपनीचो वेगळे वेगळे पार्ट वाडयता तेन्ना खंय तरी तांकां त्या भितून मिक्सअप करून खंय तरी तांकां घेवन तांकां त्या पद्दतीन ट्रीट करपाक जाय. मटेरियल काडलो म्हणूनच तांकां भितून घेतलो अशा पद्दतीन जर ट्रीट केलें जाय जाल्यार तेंचें कशें पोट भरतलें? तांकां खंय तरी रुजू करपाक जाय न्ही. ज्या कास्टिंग आयनाचेर येदे व्हडलें तुजें काम चालू आसा, आयर्न ओर एक्सपोर्ट केलो गेलो वता, मोठ्या प्रमाणात रेव्हेन्यू जनरेट केलो गेलो वता, भायर तूं बसून सगळीं सुत्रां हालयता आनी आयज गोंयचो चीफ मिनिस्टराक खंय तरी खाल्लेल्याचो विशय घेवन ह्या लोकां मुखारूय येवपाक ताकद ना अशें दिश्टी पडटा. ओके. तुम्ही म्हटले की तुम्ही आझाद मैदानान ना तर तेंची जी कंपनी आसा थंय वचून तुम्ही बसतले म्हणटा ऑफिसांत. केन्ना पर्यंत अशें वयपाचें बीन प्लॅन बीन आमी रोखडेच तुमकां मिटींग घेतली आनी सांगतले. जर हांगासर जर ठोस निर्णय आमकां असो आश्वासन अशें कांय नाका. आमकां ठोस कितें तें जाय. बेश्टी आश्वासनां आमकां आतां कोता येवची ना. कित्याक 40 दीस जाले. आतां आनीक आमचो अंत पळोवचो न्हू. ओके, थँक्यू.